सगळ्यांक नमस्कारू. आज आमगेलोटू मॅडम उषा बालिगा हेरंजल तनी आसाची. हांनी एक फेको कॅटरॅक्ट आनी ग्लॉकामा स्पेशलिस्ट. हांनी तांगेल एज्युकेशन तांगेल MBBS मैसूर मेडिकल कॉलेज दुकून केला. कडे तांगेल फर्दर स्टडीज तांगेल हायर स्टडीज तांणी KMC तू DOMS कोर्स करून तांगेल आई स्पेशलिस्ट कंप्लीट केला. कडे तांगेल स्पेशल फेलोशिप्स तांणी कॅनडा दुकून गिम्बल आय इन्स्टिट्यूटा दुकून केला. कडेरी इंडियान तू हैदराबाद LV प्रसाद इन्स्टिट्यूटा दुकून केला. ह्या कार्यक्रमाक तुमक स्वागत मॅडम. नमस्कार मॅडम. तुमगेला फॅमिली बॅकग्राऊंड आणि तुमगेल्या एज्युकेशना बघ एक 2 उत्तर सांगू शकता. फर्स्ट ऑफ ऑल तुम्ही म्हाका हांगा आपोवन म्हाका हें एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली ताजे बद्दल मस्त तुमगेले थँक्स. आनी हांव आय ऑलवेज से की आय एम पार्ट ऑफ विश्व कोंकणी केंद्र. एज फार एज एज्युकेशन कन्सिडर केल्यार हांव हांगाची मंगळूरचीच आसा. इनिशियल 5 क्लास हांव बेजंटा शिकिल्ली. ताजे नंतर कॅनरा गर्ल्सान तूं 10th ताईं शिकिल्ली आनी ज्युनियर कॉलेज तेन्ना नवें आशिल्लें कॅनरा ज्युनियर. थंय 11th 12th केलें. सो आफ्टर माय 12th आय वॉज वेरी लकी की म्हाका बरे मार्क्स मेळ्ळे आनी लायक इट वॉज लायक जस्ट अ फोर्स. अरे इतली लायक मेळ्ळा मेडिकला वचना मेडिकल चिल्ली म्हळ्यार मेडिकल तशी. अँड थँक गॉड की म्हाका मेरीट लिस्टार हांव फर्स्ट आशिल्लें निमती म्हाका स्ट्रेट अवे इजी एडमिशन मेळ्ळें मैसूर मेडिकल कॉलेजान. तूं दॅट वॉज द ओल्डेस्ट एंड द बेस्ट कॉलेज दोज डेज. इट वॉज लॉंग बॅक इन 78. तो 78 तूं हांव जॉयन जालेली. सो आय फिनिश्ड माय MBBS फ्रॉम देर. देन आय गॉट एन ऑपॉर्च्युनिटी टू डू माय पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन KMC. त्या वेळार KMC तू आमकां गव्हर्मेंट सीट मेळटा आशिल्लें. आतां मेळना बट दोज डेज तांणी दिता आशिल्ली. सो आय हॅड अ ऑपॉर्च्युनिटी. तें करतरी ड्युरींग माय पोस्ट ग्रॅज्युएशन आय गॉट मॅरीड टू डॉक्टर शशी हेरंजल हू इज अन एनेस्थेशिया. तांगेलें हें आशिल्लें स्पेशालिटी. सो तांणी प्रॅक्टीस करतालींची. इट्स अ बॉर्डर टावन इन गुजरात यू कॅन से. बॉम्बेतल्यान अराउंड 150-160 किलोमीटर असं. इट्स अ प्लेस कॉल्ड किल्ला पार्डी. पार्डी म्हणून एक तालुका असता ॲक्च्युली. बट इट वॉज अ रुरल प्लेस, नॉट अ व्हेरी हाय फाय प्लेस. आफ्टर फिनिशिंग माय स्टडीज आय वेंट देर अँड देन थंय वतरी इट वॉज लिटल डिफिकल्ट इनिशियली बट समहाव आय एम व्हेरी हॅपी. आय हॅव डन a lot of work there. I am still doing it. Right. Yeah, and meantime in 95-96 I got opportunity ते Dr. Gimbal म्हणून एक फेको टेक्निकाचे पायोनियर म्हणून येता. सो आय गॉट अ चान्स टू वर्क विथ हिम फॉर फेलोशिप. थंय तुलान येत तरी मागीर आय वॉन्टेड टू रिफायन माय टेक्नीक. रायट. म्हणून हांव हांगाचे LV प्रसाद आय इन्स्टिट्यूट वीच इज ऑल्सो लायक तुमी टेम्पल म्हणून येता ऑफ्थल्मॉलॉजिस्टाक. थंय वचून म्हाका फेलोशीप करचे चान्स मेळ्ळे. सो देन आय वेंट बॅक टू गुजरात अँड आय एम व्हेरी प्राऊड टू से की आय वॉज वन ऑफ द फर्स्ट फ्यू फेको सर्जन्स इन साऊथ गुजरात. वंडरफुल. मॅडम, फेको टेक्नीक रायट फ्रॉम द इन्सेप्शन देखून तुम्ही ताची प्रॅक्टीस करता आसाची. तशी फेको टेक्नीक आनी कॅटरॅक्टा बद्दल थोडे नॉलेज आमगेल जनरल पब्लिकाक दिवचें जाता. आतां तरी लोकांक गोत तसं कॅटरॅक्ट म्हणल्यार आतां एक कॉमन शब्द जाला. लोकांक सिजर कॅटरॅक्ट कॅन्सर पुरो आतां एक कॉमन टर्मिनॉलॉजी जाला. बट स्टील just for additional benefit for people who don't know. Right. Cataract म्हणल्यार it is not a disease. It is normal aging process. कशी आमकां आमगेले केस वायट जाता तशीच ही दोळ्या भितरी देवान दिल्लो लेन्स आसा. यू कॅन से कशी तुमगेले कॅमेरा भितर ते आयपीस आसा. आयपीस इज लायक दिस कॉर्निया. द ब्लॅक पोर्शन आमकां फ्रंटा दिसता. तशीच भितर जे लेन्स तुम्ही एडजस्टमेंट करताची फोकस करूक. सो दॅट इज वॉट इज नॅचरल लेन्स. ते आमी लागीं पळयता आनी ते बल्ज जाता. दूर पळयता आनी फ्लॅट जाता. लायक कॉन्वेक्सिटी कॉन्केविटी ताची चेंज जाता आसता अकॉर्डिंग टू वॉट यू वॉन्ट टू सी. बट इट इज अ गॉड मेड कॅमेरा. सो एज एजिंग ऑकर्स सो कशी ग्रेइंग ऑफ द हेअर असं तशीच भितर वयले ते लेन्स आसता द ट्रान्सपरन्सी गोज डावन.
So when it becomes, you can say you get a blurring of vision after one age. Food itari like after 70, 80 pura cataract ettashila. Right. At you know, at 40 also you get operated for cataract. It's so many reasons for it. Right. But what I want to say is cataract is that opaque lens which is not transporting light inside the eye. Right. आता तुमकां दिसता जाल्यार ते लायटा रेज दोळ्या भितर वच्यो का आनी ते वच्यो न्हू ते रेटिना म्हणल्यार दोळ्याचे अक्षीपटल म्हूण येता, पर्दा म्हूण येता, ताजे वयर ते इट इज लायक अ प्रिंट. ताजेर वचून प्रिंट जाल्यार मात्र द ब्रेन वील रीड इट एंड टेल यू वॉट इट इज. आता ते ट्रान्सपरन्सी गेले. सो वॉट यू वॉन्ट टू डू इज रिमूव दॅट opaque part and replace it with a transparent man-made lens. Right. Natural तरी आमकां जायना देवान दिलें that man-made lens is called intraocular lens म्हणटात ताका. से ऑपरेशन जातरी ताजी फुडेची ऑपरेशना फुडेची ताजी मेजरमेंट्स, ताजी क्वॉलिटी, ताजी वेरायटी पुरो आसता. ते प्रमाण आमी डिसायड करून लोकांक ते ऑपरेशन करून ताजी जाग्यार लेन्स घालताचे. बट इनिशियल डेजान तूं ह्या लेन्साचे मस्त सकड डेव्हलपमेंट आत्तां जाला. फुडें नाशिल्लें तेन्ना आमी ते लेन्स घालनाशिल्लींची. ओके. सो वी वर जस्ट रिमुवींग दॅट ओपेक पार्ट. ओपेक पार्ट काडली की लायट वापस भितर गेला, दोळ्या पर्दार पडल्या, रेटिनार पडल्या, सो यू स्टार्ट सीइंग यू. बट ते करेक्शना खातीर वी यूज टू गिव ग्लासेस. युजली 10, 11 अशी नंबर येता आशिल्ले. ओके. वय ते बिकॉज ऑफ दॅट बीग कॉन्वेक्सिटी मॅग्निफिकेशन चड जाता. पीपल हॅव टू लर्न टू सी थ्रू दोज लेन्सेस. रायट. दॅट वॉज टेकिंग अ लिटल टायम बट पीपल गेट यूज टू इट. रायट. बट आफ्टर आय थिंक अराउंड 90s नंतर it has become a normal thing to put lens inside. Right. People can't afford, go for cheaper one. People can afford, go for better one. Right. अशी झालं. So it is one thing I want to say, it is not a disease. So don't think अरे cataract झालंय कसं करचें, नाक कशील म्हाका ऑपरेशन अशी ना. It is normal nowadays. So everyone, 90% of the people land in no trouble. Right. And Right. 10% there are some variety of reason. केन्नाय पुणे कसले पुणे कॉम्प्लिकेशन जावचे चान्सेस आसता बिकॉज ऑफ सिस्टमीक डिजीज. तांगेले स्वता भितर कसले इन्फेक्शन आसता, वेरायटी ऑफ लेन्स आसता, ताजे निमती जावचे चान्सेस आसता. बट मेजॉरिटी ऑफ पीपल गेट बॅक देअर विजन एंड दे आर व्हेरी हॅपी विथ देअर विजन. रायट. आतां आमकां कळ्ळें हा कितलें इम्पॉर्टंट प्रोसेस म्हणून. हांगा सिटींत राबिल तांकां आमकां पुरो जाण इट इज व्हेरी एक्सेसिबल. जरा गांवां आशिल्ला, रिमोट एरिया आशिल्ले तांकां दिस इज नॉट, थंय वचून कॅट्रॅक्ट म्हणल्यार तांणी कोण रेडी नाची, तांकां अवेरनेस ना. तसलेच सिच्युएशनान तूं मॅडम तांणी फ्रॉम मोर दॅन 30 years तांणी कॅम्प्स करून मोर दॅन 100 people एट अ टायम तांणी सर्जरीज करून तांकां ट्रीट करता आसाची. दॅट इज वाय हांकां 2017 तूं विश्व कोंकणी दुखून बस्ती वामन शेणै पुरस्कार दिला. तशी ताजे ಬಗ್ಗೆ एक 2 उत्तर मॅडम सांगूच आसा. तुम्ही स्टार्ट कशें केला तुमगेल जर्नी हा सोशल सर्विसांत? इनिशियली इट वॉज हांव थंय आमगेले ओटूचे म्हगेले नणंद तांणी आशिल्लींची. दे वर गायनेक एंड सर्जन कॉम्बिनेशन. थंय कपराडा म्हणून एक प्लेस आशिल्लें वीच इज अ रियली ट्रायबल विलेज. थंय प्रायमरी हेल्थ सेंटर थंय नाशिल्लें. सो पिपलांक कसले हेल्थ इश्यू आसल्यार दे हॅड टू ट्रॅवल मिनिमम. कपराडा म्हळ्यार इट इज एट अ हायट समथींग लायक यू कॅन से मर्केरा हिल राबलांची. थंय तुलान तांकां मंगळुरा येवका आनी तें आदिवासी आनी थंय बस ट्रान्सपोर्टा पुरो तितलें नाशिल्लें त्या काळान. तो तांणी थंय तुलान हांगा येवची म्हळ्यार इट्स लायक तांगेले दिसाचें काम खंय वता, कोणेय सांगाती एकलो जावका. सो मेनी इश्यूज वर देर. सो आमी म्हयन्याक एक पटी थंय हेल्थ कॅम्प करतालींची फ्री. तेन्ना पुरा वखद पुरा घेवन वताली. आमी अबावट 5-6 डॉक्टर ओट्ट करून पुरा स्टाफा घेवन वतालींची. म्हणल्यार आमकांय तितले ट्रॅवल करका आनी पुरा जाणां घेवन वचे, तांकां खावचे पिवचे पुरा आमगेले स्टाफा खातीरय करका न्हू. तशें जावन आमी पुरा घेवन वच्यो न्हू. थंय एक हॉस्टेल आशिल्लें चेडू हाल्या. थंय आमी डेरा घालता आशिल्लींची.
वय आनी थोडे स्टाफ आसा थंय खाण जेवण करूंक सोडता आशिल्लींची, तांणी कूक करता आशिल्लींची. बाय द टायम आमगेल कॅम्प जाता तांगेलें जेवण रेडी जाता, जेवन आराम करून येता आशिल्लींची. बट वी यूज टू सी अबाउट 500-600 पेशंट्स. इतली जन आसता आशिल्ले, तातूंत मॅक्झिमम आय एंड स्कीन. स्कीन डिजीज येता म्हळ्यार त्या सायडान थंय उदकाचे प्रॉब्लेम मस्त आशिल्ले. पावसारीच डिपेंडंट आशिल्ली तांणी. तेन्ना ते उदका प्रॉब्लेमान ते स्किनाचे मस्त थंय प्रॉब्लेम आशिल्ले, डिजीजीस. एंड एवरी अल्टरनेट पेशंट कोणा पळयल्यार ब्लायंड जावन बसला, पळयल्यार पुरा पिकिल्ले कॅटरॅक्ट म्हणटा आशिल्लींची त्या काळांत. आतां पिकचे ना पिकचे म्हणून ना, आतां विजना वयर आसता. हांव लागलें हांगा कसले तांकां मंतार आसताची युजली, तांणी सायडा बसून आसताची पापयेक बोड्ड घेवन, कोणें पळयतलें नाची. तांगेले तांकां कसले घेवन हॉस्पिटलां येवचें म्हळ्यार तांगेले चेल्ल्याल काम व्हरलें. तो इकनॉमिकली दे कॅन नॉट डू ऑल दॅट, पूण तांकां तशीच सोडता आशिल्लींची. सो दॅट वॉज द टायम आय डिसायडेड आय हॅव टू डू समथींग. तेन्ना मागीर आय स्टार्टेड गोईंग फॉर कॅम्प्स. म्हळ्यार ह्या पेशंट्साक समजावन तांकां घेवन येवन हॉस्पिटलां हाडून हांव 2 दीस दवरता आशिल्लें तांकां जेवण खाण दिवन ऑपरेशन कोरून सगळे म्हयनाच तांगेले वखद पुरा दिवन तांकां पेटयता आशिल्ली. मागीर इनिशियली दे वर व्हेरी स्कॅर्ड. अरे दोळ कोण सोडटाची, दोळ भायर काडटाची अशें म्हूण पुरा तें मना आशिल्लें. बट स्लोली तांणी कोरून वापस वचून तांकां दिसच्या लागले, तांणी काम करूंक लागलींची. तेन्ना तांकां एकल्यान दुसऱ्याक सांगून इट्स लायक मॅन टू मॅन स्प्रेड जाला. मागीर इनिशियली दे यूज टू रन ऑफ. गाडयेर बसल्यार तांणी तो गुदेवन धांवता आशिल्लींची. तें पुरा उणें जाल्लें. दे केम टू नो की तशें कसलें ना, दोळा दिसता, इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हूण सांगून मागीर दे यूज टू स्टार्ट कमींग ऑन देअर ओन. येता आशिल्लीची. आतांय तांणी कॅम्पा खातीर राखून बसताची. कॅम्प केन्ना येता, कॅम्पा वचूं का म्हणून, तें ऑपरेशन कोरून येता म्हणून. तशी इट स्टार्टेड लायक इनिशियली. देन वन्स द अवेरनेस स्प्रेड जाली की देन वी हॅड रेग्युलरली एवरी संडे कॅम्प्स दवरता आशिल्लीं आमी. टील 2019 ताय आमी मस्त केला. ऑलमोस्ट एवरी डे, एवरी संडे. वी यूज टू ऑपरेट ओनली ऑन संडे. येता म्हळ्यार बाकी दीस आमगेले प्रायवेट करनी जाल्यार आमी तांगेले खर्च कशे उठाचे. एवरीथींग आय वॉज नॉट गोईंग फॉर एनी डोनेशन. आय वॉज डुईंग एवरीथींग ऑन माय ओन. हांगा तुल्यान घेवचें थंय घालचें, समथींग लायक दॅट. सो दॅट वी यूज टू डू. बट कोविडान तू देर वर सम रिस्ट्रिक्शन्स for camp surgeries because only emergency surgery we were supposed to do. So only emergency ते दोळाचे ते पिकून फुटला की कॉम्प्लिकेशन जाला तरीच करता आशिल्लींची. And now since last few months we have started again. Slowly it is picking up. This is how I started. when it is a sensitive matter म्हळ्यार आई दोळ म्हळ्यार पुरे जाणां भंय करता, तशी स्टार्ट करतना थोडे चॅलेंजीस फेस जाता न्हू मॅडम. when you started off in Gujarat, तशी what were some of those challenges? And first and foremost I will tell you language barrier. तो लँग्वेज बॅरियर म्हळ्यार एज आय सेड त्या सायडान तूं ते कोंकणास म्हूण आशिल्लींची तांगेल कोंकणी इज नॉट लायक अवर कोंकणी. इट इज अ मिक्सचर ऑफ गुजराती, मराठी आनी कोंकणी. So to pick up that language also very difficult for me. And even in my private, when I went to Gujarat, आता सगळ्यांक नरेंद्र मोदी निमती गुजराताचें नाम फेमस जाला. बट त्या वेळार गुजरात म्हळ्ळें की ओन्ली गांधीजी गोत आशिल्ले. गांधीजी इज बॉर्न इन पोरबंदर अँड साबरमती आश्रम. त्या एक मात्र आमकां कर्नाटकान तूं तितलेच गोत आशिल्लें आनी कसं गोत आशिल्लें, कसलें गोत नाशिल्लें. सो फॉर मी टू लर्न दॅट लँग्वेज ऑल्सो, आमगेल प्रोफेशन इज लायक आमकां विश्वास सुरे जाय. डॉक्टरार विश्वास आसल्यार तुगेलो 50% तूं समजलो, मागीर तुगेलें दवा आनी ऑपरेशन आनी त्या परत काम येता. त्या निमती आय वर्कड इन अ रोटरी आई इंस्टिट्यूट देर विच वॉज अराउंड 100 kilometers फ्रॉम माय प्लेस. आय गेव फ्री सर्वीस देर, बट माय मेन इंटेंशन वॉज टू लर्न द लँग्वेज.
Right. येता म्हळ्यार थंय न्ही कॅटरॅक्ट म्हळ्यार मोत्यो म्हणटाची. ओके. वय Okay. आनी ताजे स्पेसिफीक नांव आसता. ग्लोकोमा म्हळ्यार झामर म्हणटाची, काळा मोत्या म्हणटाची, मागीर नासूर म्हळ्यार ते दोळ्यांत कंटिन्युअस पाणी येता, उदक येता ताका. सो स्पेसिफीक नेम्स आर देर. रायट. सो त्या लोकल लँग्वेजात ते नेम्स गोतनाशे हांव तांकां कशी एक्सप्लेन करचें. करेक्ट. So that was my main intention to join that hospital. I was traveling by train, going early morning 6 o'clock train वचून रात्री 8 घंटा ट्रेन वापस येता आशिल्ली. So I learned this language from the local people. I started talking in local Gujarati. Right. This local Gujarati म्हळ्यार आनी हांगाची गुजराती हांगा मगोत ना केली जन आसाची गुजराती, बट लायक लोकल कन्नडा अँड हाय-फाय कन्नडा अशी जाता. देर इज चेंज. लायक तुम्ही बँगलोर कन्नडा गेल्यार डिफरंट आसता, मंगळूर कन्नडा वेगळ आसता. सो इट्स समथींग लायक दॅट. सो आय हॅड टू लर्न द लोकल लँग्वेज. तांणी कशी उलयता तशी उरलो न्हू तांगे लागीं हांव ते शिकली. सो देन आय स्टार्टेड ऑन माय ओन. सो आय फील लँग्वेज विच हेल्प मी, आनी आय एम समहाव आय वॉन्ट टू लर्न ऑल द लँग्वेजीस. सो म्हाका खुशी जाता तांगे लँग्वेज. इवन थंय कन्नडा पीपल मस्त आसाची गुजरातांत. कोंकणी पीपल आर नॉट मेनी. थोड्याची एक 10-15 घर आसा तितल्यांची. दॅट दमण, सिल्वास, साऊथ गुजरात पुरा मेळ न्हू. वेरएज तमिलियन्स आसाची, मलयाळी आसाची. सो आय लायक टू टॉक इन ऑल दीज लँग्वेजीस. तांकां ते आमगेलोची आमगेले डॉक्टर म्हण तशी ते मन येता पळय, तेन्ना तांकां विश्वास बसता. So that is more important. You may be a very good doctor. Right. You may do the best surgery. जाल्यार तांकां थोडे विश्वास नासल्यार न्ही चिकेपुणी कांय पुणी कंप्लेन्स आसता. ताजे खातीर दॅट इज द फर्स्ट थिंग आय हॅड. देन बिईंग अ फर्स्ट ऑफ्थल सर्जन देर, जनाक ते अवेरनेस हाडोवचे म्हाका चिके कश्ट जाल्ले. कांय ना, कॅटरॅक्ट ऑपरेशन जाल्यार तुमकां समज दिसता कांय जायना, दोळे भायर काणाची. तांकां जनाक हें आशिल्लें, दोळे पुरा भायर काडटाची आनी तांदूळान मोतयां काडटाची, मागीर वापस भितर दवरताची. म्हळ्यार अशें सगळें जायना. त्या सकट तांकां शिकोवचें आशिल्लें. मागीर थोडे NGO वाटूय काम केल्लें हांवें. लायन्स, रोटरी, लोकल महिला मंडल, मराठी मंडल, कन्नडा संघा, जायंट्स. देर आर सो मेनी NGOs with whom I started working. Right. And then after few years we started our own like Abhisham Foundation म्हणून आम्ही आमगेल स्वताल केल्ले, through which we were doing all these surgeries. Right. Why? So through the trust we started. Okay. Yeah. गुजरातावर एक सान कोंकणी कम्युनिटी आसा. थंय मॅडम इज तांकां सर्व करतास. ते कोंकणीज ऑफ द ट्रायबल कोंकण्स तांकां सर्व करतास मॅडम. मॅडम तांगेल बघ एक 2 उतर सांगू जात की कम्युनिटी. एक्चुअली दे से तांणी पुरा कशी ते कोंकणी पीपल मायग्रेटेड फ्रॉम सरस्वती नदी डावन. तेन्ना तेच वेळार तांणी गुजरातांतय, दिस इज वॉट आय हॅव हर्ड, आय डोंट हॅव एनी एविडन्स. तांणी म्हणटाची की ते इट इज व्हेरी ग्रीन एरिया थंय. ओके. सो द मेन थिंग वॉज काउज आनी हर्ट्स आनी पुरो आशिल्ले, कॅटल्स आनी आशिल्ले. तांकां इनफ ग्रास आनी मेळटा आशिल्ले थंय, ग्रीनरी आशिल्ली. ते निमती सम ऑफ द पीपल दे स्टेड ओवर इन गुजरात. ओके. सो दोज पीपल were called Konkanas. Like if you go and ask them their caste, religion, and then Konkanas man baretachi. And they speak mixed little bit, but main words are Konkanis. Right. They have their own tangele dialect asa. Tajan tani Konkani ulaytachi. So I had to learn little bit of that because I'm tangele operations karta shile, because they are not up to like middle class ay nahi tani, lower class astache. So tangela titli dudd asana ki tani private ayavno ki city येवन कसले ऑपरेशन करचे आसता. So automatically I had to learn little bit of their language also. Like निधी म्हळ्यार निजी पड म्हणटाचे, निदोचाका निजी पड, आनी पड म्हळ्यार नेर नेर म्हणटाचे. अशी थोडे आमी आमकां कितले अगत्य आसा तितले हांव शिकले. मागीर मस्त शिकूंक म्हाका कांय जाय न्ही. आय कूड नॉट कंटिन्यू विथ दॅट. आय वॉन्टेड टू bring them here and like थोडे कोंकणी मिक्स करूया म्हणून. Somehow I could not do it because of my busy schedule. Right. But I am in touch with them. Like तांगेले टिपिकल तांगेले नृत्य आसा, तांगेले टिपिकल तांगेले पद आनी आसा. तांणी म्हणटाचे तांगेले फेस्टिवल जाता, कोकणा फेस्टिवल म्हण जाता. इन समवेर इन फेब्रुवारी तांणी फेस्टिवल करताचे. सो दोज डेज दे डू ऑल दीज टिपिकल तांगेले. They have
ते तंबूर आनी असना दे मेक इट फ्रॉम दॅट व्हडले दूध वय ते कार कोणते एमटी कोर्नो ताक पुरे हे कोर्नो दे डू व्हेरी नाईस म्युझिक ऑल्सो दे डू राईट वय तांगेले टिपिकल डान्स हे असं ओके ओके इट्स नायदर गरबा नॉर भरतनाट्यम इन बिटवीन असता वय व्हेरी नाईस दे डू फेस्टिवल करतात तशी वय मॅडम फ्रॉम मोर दॅन 30 years त्यांनी निरंतर रिलेंटलेस सोशल सर्वीस केला तशी मॅडम आमगेल जनरेशना शी इज एन इन्स्पिरेशन टू ईच अँड एवरी वन ऑफ अस मॅडम एक 4 उत्तर आमगेल जनरेशना कसे सांगू असल्यार सी एवरी प्रोफेशन कसले करी तुम्ही इट्स आय फील कितले व्हडली डिग्री घे गोल्ड मेडल घे जाल्यार यू हॅव टू रियली गेट इन्वॉल्वड इन दॅट वर्क यू शूड लव दॅट वर्क म्हणजे तुका तांतू भितर प्रीती असल्यार मात्र यू कॅन गिव रिजल्ट राईट आता तू रांदप करता म्हण कोण धाडायले ते रुची आसना तेच तू मीठ घाला त्याच मसाल घाला तितलेच कुक करचे आशिल्ले ते तुगेले टायम प्रमाण कुक केला जाल्यार त्या दाळी तो एक रुची आसना जाल्यार तुगेलें मन घाल न्हू प्रितीन मोगान केला रे ताजी रुची विंगड आसता तशीच एनी वर्क आता कॅटरॅक्ट करतना इवन नाव वेन आय डू इट ना माय हजबंड ऑलवेज सेज कसलेय तू प्रोसिजर करतना यू शूड ऑलवेज से की ही मिगेल अम्मा ही मिगेल आनू ताका हांव ऑपरेशन करता असं सो तुगेल मन तांत आसता की यू गिव द बेस्ट रिजल्ट करेक्ट सो दॅट इज वॉट आय टेल द तुम्ही पुरा यू हॅव सो मेनी हाय गॅजेट्स अँड इलेक्ट्रॉनिक थिंग्स टू गो फॉर वेर एज आम्ही असताना वी डिडंट नो एनीथिंग अबाउट इट आमकां टीव्हीचे व्हड विशय आशिल्लो तशें आशिल्लें बट नाव अँड वन मोर थिंग यू हॅव टू बी इन लायन विथ द न्यू थिंग्स ऑल्सो अशी नाही की आतां कंप्युटरा जमाना आमकां याना सोडी म्हळ्यार देन यू वील बी बॅक सो यू कॅन नॉट फायट विथ द प्रेझेंट जनरेशन यू कॅन नॉट गिव गुड रिजल्ट्स टू टेल यू द फॅक्ट वॉट आय स्टडीड इन 88 आय 98 आणि तो मिगेला हे जालेला हे स्टार्ट केलेला हांवें फेको सिस्टम राईट बट आय ग्रॅज्युएटेड इन 88 so 88 to 98 almost over 10 years there was a big gap I was doing old techniques only then lens हे नवे आशिल्ले I worked I'm thankful to Dr. Daljit Singh तागे लुटबेसून I worked for about 9 years with him he was the one who आमगेल area तो he used to do 100 operation per day for 5 days and I was his assistant इट्स लायक 8 टेबल घालचे आशिल्ला एक करी सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ तू 6th 8th येता ना ते काण दुसऱ्या आयलींची सो यू जस्ट गो ऑन अँड ऑन अँड ऑन सो दॅट आय फॉलोड ही मेड पीपल अवेअर वॉट इज लेन्स ते दोळटा लेन्स घालता म्हळ्यार आमी लेन्स घालता म्हणून सांगतना लोकांनी ना बा लेन्स घालनाका ते पडतले ते लागतले ते खटकता हे जाता ते जाता म्हणटा आशिल्लींची सो वन्स ही स्टार्टेड कॅम्प्स ना people started coming and asking mark lens galchas so I should thank him to have the awareness in our area and I am proud to say I am one of his assistants so he gave us that idea of cam surgeries and lens and migela I was taking 4 tables 4 tables are ekli karta ashile thank God I have I think 150 gauges per day एका पर्टिक्युलरला मस्त कर न्ही वन पर्टिक्युलर डे एक्चुअली तांचे भितर 134 were cataracts and others were other small cases like so in a single day and successfully without any complications that is more important tashi so you should love your work give your best and don't miss any chance to learn the new things हाँ आता मी फेको सिस्टम करता भाई बट इट इज अगेन अ कंप्यूटर बिकॉज यू आर ऑपरेटिंग विद द हैंड एंड योर फ्लो पावर वैक्यूम एस्पिरेशन एवरीथिंग इज कंट्रोल्ड विथ योर फूट फूट पेडल आसता तांतू भितर हांव पांयांनी तुगेले कंट्रोल करता आसता की म्हाका कितली पवर जाय कितले एस्पिरेशन जाय कितले ताजे तांडुका ते पुरो तांतूचे आसता
And if I say mak computer करून नामक ना काम मला जाऊच ना. Exactly. So what I've studied, I'm not doing anything now. Those days, olden techniques. But if you want to be in line, want to be in this era, you have to learn. And there is nothing in medical field I feel की एंड झालं शिकून बस झालं आणि ना शिकचे म्हणून जायना चीच. So every day you have to learn something new. Something new is coming up, something new. Even आता तू हा glass घाला, I don't know the power of it. Right. So you can get rid of your lens. Right. So that is called Lasik procedure. And I recently operated one girl who had -11 in both eyes. She was just 19-year-old. Okay. And for her, I could not operate this Lasik procedure. Okay. Lasik procedure and only that काळी पुतली असपडा ताजी आमी reshape करताची with the help of laser light. Whereas for her the cornea was very thin. Okay. तो तितली इक्र नंबर तिगल तांतू काडू जायना आशिल्ले. Okay. So what we have like contact lens घालता पडा बैलांना. तशीची we have lenses which can be implanted inside the eye permanently. Okay. So that -11 lens आम भितर घालून सोडला तिका. Okay. So she is not wearing glasses. She has got 6 vision. Right. She is very happy. And this procedure is very new. Right. Very new मला झाला आता 4-5 वर्ष झालंय. But if I don't learn this, then I can't do it. I have to send it to somebody. At least सांदाळ असं. तांद भितर कॉर्निया विंगड असं, लिड विंगड असं, रेटिना विंगड असं, फेको विंगड असं, ग्लोकोमा विंगड असं. Means there are so many super specialties nowadays. सर्जन जाल्यार जायना. तर सर्जरींतूय मदगेरी super speciality येता. So that is the thing. And my son has done retina. Right. So I'm happy he is helping me in retina. So म्हाका retina खातीर खंय पेटोवपा पडना. So he is taking care of it. That's the thing. आम्ही पुरजनान ह्या मॅडमाल message of constant learning. We should all take it up. And thank you so much, madam. It's been an absolute pleasure to talk to you. तुमगेलो to बशा मागेल सौभाग्य. Thank you so much. And आमगेल वीक्षकांकय पुरजना आयकलेल्या पुरजनांक धन्यवाद. I am also thankful म्हाका एक opportunity दिली. And definitely आत्ताची generation is really very good. Somewhere some guidance with our experience is needed. Only experience part. Dusripura, you are very good, too good I can say. So carry on the good work. And everyone, only hard work is the answer, nothing else. Yes. Thank you. Thanks thank you to so this Konkani, VISHWA Konkani Kendra for giving me this opportunity. Thank you so much.